प्रेज बी टू लॉर्ड जीसस क्राइस्ट सोम्यान आनी एक दीस नवो दीस दिला ताका अर्गां जावं तो आमकां सोलोवन व्हरून दी तो आमकां ताची हर एक गुंडाळेची ती उतरांची सकत आनी तशेंच कितें तो कळीत करून कुशी व्हरता हर एकल्याक आमकां ताच्या समर्पया तोच आमकां परतो खरो नीज देव आमकां सोलोवन व्हरून दी प्रेज बी टू लॉर्ड जीसस क्राइस्ट पण आमी तर हर एकल्यांनी एक सवाल करचे आसा आनी एक सवाल न्ही एक डावट म्हणल्यार बरी गर्ल्स हे आमचे ते येवचो हें आयकुया फर्स्ट कोरिंथियन चॅप्टर 1:14 अशें म्हणटा पळया कितें म्हणटा की पळया पावलो कितें अशें म्हणटा म्हणून तुमच्या मदल्या क्रिस्ताक आनी गायुसाक शिवाय हेर कोणायकी हांवें पवित्र स्नान दिवंक ना म्हणून हांव देवाक अर्गां दिता पळय हांगा पवित्र स्नान दिवं ना म्हणून सांगून तो अर्गां दिता मोगाचें पवित्र स्नानाची गरज ना म्हणून अशें आयकूंक मेळटा तशेंच आनी एक 17 कशें म्हणटा पळय पवित्र स्नान दिवंक म्हणून म्हाका कांय क्रिस्तान म्हाका धाडलो न्हय म्हाका धाडलेलो सुवार्ता परगट करूंक तें क्रिस्ताच्या कुर्साचें बोळ नपायच जायन अशें मनशाच्या जाणवायच्या उतरां विणें ती परगट करूंक म्हणून म्हाका धाडलो हे दोन उतरां आमकां जायते बडी दुसवाटवतलीं ह्या दसवाटयतात म्हणल्या त्या हातून सोम्यान आज हें उतर दिलां हें आमी अशेंच वाचल्यार समजना एकल्यान विचारलें आसा अशें सांगलां न्ही घेवन देखून हांव सांगलें तें तूं इल्लेशें वयत तावन तें कितें दिलां पळय की सेंटेन्स सगळें वयत तावन म्हळ्यार दात हांवन वाचूंक सुरू केल्यार तुका समजता म्हणून मागीर नेक्स्ट टायम येतना ताणें सांगलें वय आतां म्हाका समजलें कित्याक म्हळ्यार सांगलें कित्याक म्हळ्यार समजनासलें पयलीं आमी हेंच उतरां काडून सांगताले हांव पळया पौलाक गरज ना म्हूण सांगता तर आमकां कितें गरज वय मोगाचें न्हू तें संपूर्ण तें कालें आसा एक हाचे पयलें सांगलां न्ही की एक हें दिल्यार पांय दिल्यार कळना काल्याक उडके करून दिल्यार धाकटो कुडको करून दिल्यार तें कळना पांय असो पीस कितें सगळें पांय दिल्यार कळटा वय आं एक बलेक भेटयल्लो तो बकऱ्यास एक पांय ओ म्हाका जांगाळ दिला धाकटो कुडको मास दिलो जर जांगला समज कोणाक गो तूं खंयचो असो कुडको काडून दिला तशें जायना सगळें सांगाल देखून ताचे हाडां मोडूंक ना म्हूण सांगलां न्ही थोडे कडेन ती हाडां मोडी नासतना खाता आसतना खावंक वय थोडे फावटी इल्लेशें पूण ताची हाडां मोडूंक नात आनी तें ह्या जाग्याक दिता सगळें पांय काल्यान हें दिवस तें सगळें दिवंक आसलें ह्या पळय तशें पळय आमी आतां मुखार या हें सगळें समजाचें जाल्यार आमी कोरिंथियन चॅप्टर फर्स्ट कोरिंथियन चॅप्टर 1:10 तावनूच या आतां भावानो आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवे हांव तुमच्या लागीं परतून मागतां तुमचे मदें एक सारकी भावना आसा जाय एक सारकी भावना आसा जाल्यार मुखाचें न्हू मनशावरी तें साथ दिना पवित्रत्व आयल्यार ती भावना एक सारकी येतात तुमचे मदें थंड आसनाये तुमी एक मनाचे आनी एकच अभिप्रायाचे जावन तुमचे मदें परिपूर्ण एकवट आसूंक फावो एकवट एज जाल्यार पळयतात मात्र आमचें तें एकवट हाडूंक शकतात नाजाल्यार आमचें तें मनशां तें दोड आनी माती तें साध्य ना देखून मुखार पळया तुमचे मदें थंड एक मनाचेर एक अभिप्रायाचेर परिपूर्ण एकवट आसूंक जाय कित्याक म्हळ्यार म्हज्या भावानो तुमचे मदें न्याय झगडीं उठल्यांत म्हणून क्लोएच्या घरच्या मरेफात म्हाका कळोवन आयलें पळयात ती न्हाय ऑलरेडी थंड जाल्यार ती हें जालां म्हणून ताका दुसरे कडेन तें समा सांगचें जाल्यार अशें तुमचे मदें एकलो आपूण पावलोसो म्हणटा आनी एकलो आपूण आपोलोसो तिसरो एकलो आपूण केफस म्हळ्यार असो पेद्रुसो आनी चवथो आपूण क्रिस्त असो म्हणटा सगळी क्रिस्ताचें म्हणून सांगिनात तांकां थोडे त्या गांवांत येता आसतना एक एक सभा ते एक सभा कर हें म्हणटात तो पावलासो ओ केपस असो ओ आनी एकल्यासो कित्याक अशें म्हणटात म्हणटा आसतना कित्याक म्हळ्यार तें कोणें पवित्र स्नान दिल्लें पळय की तांणी आं म्हाका पावलान पवित्र स्नान आं तूं त्या सभेचो ह्या ह्या सभेचो ओ तूं त्या सभेचो न्ही तशें ना समानान एकच लेखाची अभिप्राय ना कित्याक तें पवित्र सोडून व्हरूंक ना जाल्यार तशें जातालें ह्या मिसअंडरस्टँडींग एकामेकां तें उतर समा पडटा हें उतर सोडून केदाळा पवित्र पुस्तकां काडून वाचता हांव त्या सभेंत तूं येताय ह्या पवित्र सभा म्हणल्यार त्या कुडींत येताय तो पवित्र सभा तुका दोळो जावन घे कान जावन घे हात जावन घे कितें हें केलां
जायते नेसन ताचे पटी नेसून आसा म्हळ्यार सिक्रेट जावन मागचें गी तें एक तरेचें सांदो मोगाचें सिक्रेट तर रावन मागचें म्हणटा आसता तो ताच्या घरा बसून हरिकल्या खातीर मागता आसतना पुरो मुखार येना म्हळ्यार धांपून म्हणटा न्ही सांब पावलो जायते कुडीचे सांनी धांपून आसा तें भारी इम्पोर्टंट म्हणटा तांणी मागनात तर देव म्हणटा न्ही मागणें आयकता म्हणटा मागीर आमी आमच्या इतल्याक हें करून बसले कशें मागणें आसा मोगाचें न्हू खंडीत जावन देखून मुखार पळया येसू एकलो आपूण केंपो आसा आनी चवथो एकलो आपूण क्रिस्त असो म्हणटा क्रिस्ताचे कितें वांटे जाल्यात गी म्हणटा क्रिस्ताचे कितें वांटे जाल्यात वा कांय पावला तुमच्या पासून कुसार केला आयिल्लो पावला की कुसार केला आयिल्लो न्ही जेजू कुसार केला आयिल्लो वा पावलाच्या नांवान तुमकां पवित्र स्नान दिल्लो हांगा समजता न्ही कित्याक वांटे जाल्यात पावलान पवित्र स्नान दिलो म्हळ्यार खातीर देखून पावल म्हणटा हांव म्हाका बारीक कशें की हांव कोणाक पवित्र स्नान दिवना देखून म्हजी साबंद कोण दिनात देखून म्हजें म्हूण सांगूंक जायना तुमकां कित्याक हांवें कोणाक पवित्र स्नान दिवना म्हज्या हांव खंय परगट केलें त्या साबेन थोड्यांनी म्हजें तें येवन दिलां कोणा थोड्यांनी पूण तें हांवें दिल्लें न्ही त्या अर्थान सांगता वा पावलाच्या नांवान तुमकां पवित्र स्नान दिल्लो तुमच्या मदल्या क्रिस्पाक आनी गायुसाक शिवाय हेर कोणायकी हांवें पवित्र स्नान दिवंक ना पळय ताचे सभेंत येतलो व्हडल्या सभेंत आसतना हांवें तांकां दिवंक ना म्हूण तो ना म्हणून हांव देवाक अर्गां दिता नातल्यार म्हजे एक सभा म्हणून तुमी तें पावल अशें हें सभा म्हणून चलयता आसले देखून हांवें दिवंक ना म्हूण हांव देवाक अर्गां दिता म्हणून तेंच्या कारणा खातीर थंड जाल्यात तें देखून क्रिस्ताचें कितें थंड जाल्यात गे म्हणटा क्रिस्ताचें कितें कुडके जाल्यात गे वय स्टेफानाच्या घराण्याच्यांकी हांवें पवित्र स्नान दिल्लो आसा हाचे शिवाय हेर कोणायकी पवित्र स्नान दिल्लें म्हाका उगडास ना पवित्र स्नान दिवंक म्हणून हांव दिवंक म्हूण कांय क्रिस्तान म्हाका धाडलेलो न्हय हांगा पळय आनी एक म्हणटा तो हें कितें म्हणटा क्रिस्ताक धाडलेलो न्हय म्हाका धाडलेलो सुवार्थ परगट करूंक तें क्रिस्ताच्या कुसाचें बोळ नपयस जावन अशें क्रिस्ताच्या जणवायच्या उतरां विणें ती परगट करूंक म्हणून म्हाका धाडलो पळय जणवायची कोणाची जणवाय क्रिस्ताची जणवाय हांगा म्हणटा न्ही आनी कडेन क्रिस्त आमचो जणवाय म्हणून तशें ती जणवाय परगट करूंक म्हळ्यार संवसाराची जणवाय जडूंक न्हय ह्या म्हजी कितें आसा जणवाय न्हय क्रिस्ताची जणवाय क्रिस्तान त्या पळयतात आमकां कितें कळीत करूंक धाडलेलें पळय तें हें मुखाचें हें चॅप्टर आसा पळय 1 आमी सर येता कित्याक म्हळ्यार तातूंत पुरो तेंच सांगलां कित्याक म्हळ्यार त्या पयसनान आमी दिल्लें म्हणून तुमी वांटे करून गेला अशें करून त्या देखून इल्लेशें आमी मुखार मुखार येता आसतना आमकां कळी जाता तें काल्यान जाता 17 केन्ना म्हणटा नेमकं 17 जाल्या उपरांत आमी हांगा क्रिस्ताच्या हांगा मुखार आनी मुखार हें करता आसतना आमकां कळटा कोलिशन्स चॅप्टर 26 हांगा वाचल्यार हांगा करेक्ट समजता कोलिशन चॅप्टर 2 12 to 14 कुसाची काय म्हणटा कुसाचें बोळ कितें मुखाचें कुसाचें बोळ कितें पळया कुसाचें बोळ कितें म्हूण पळया कुसा कितें तितलें बोळ म्हणटा कुसाची म्हणलें ताणें हांगा आयकता आमी 17 पवित्र स्नान दिवंक म्हाका कांय धाडलेलो न्हय म्हाका धाडलेलो सुवार्थ परगट करूंक तें क्रिस्ताच्या कुसाचें बोळ नपयस जायना अशें मनशाच्या जणवायचें उतरां विणें म्हळ्यार कुसाचें जण कितें नपयस जायना सकत जायनाशें देखून कोलिशन चॅप्टर 2 12 तावन कितें म्हणटा म्हळ्यार कोलिशन चॅप्टर 2 12 कुसार हें कितें म्हूण समजता आमकां पवित्र स्नाना वरवीं क्रिस्त सांगता आमकां नेकेपिल्यांत म्हूण नेकेपिल्यांत मात्र न्हय पळया पवित्र स्नानान आमकां कालें केलां क्रिस्त सांगता आमकां नेकेपिल्यांत म्हळ्यार आमकां पोंदान दवरल्यांत मात्र न्हय पोंदान दवरल्यांत मात्र न्हय पळया आमी आतां पवित्र स्नान घेता जाल्यार क्रिस्त सांगता मेल्या म्हणून वय गी मेल्या म्हणटा आसतना तातूंत आमकां कांय नेकेपिल्लें मात्र न्हय तें हातूंत वचून पोंदान दवरलें मात्र न्हय ताचे सवें आमकां जिवंती उठयल्यात जिवंत काल्याक उठयल्लें कित्याक क्रिस्ताक मोर्नांतलो जिवंत उठयल्ल्या देवाचेर आमी दवरल्या विश्वासा वरवीं तुमचें थंय हें सगळें घडलें आमी क्रिस्ताचेर विश्वास दवरलो ना तें घडलें तितलें न्हय एक काळार तुमच्या अपराधाक लागून तुमी मेल्ल्यात आमचे अपराध कितें आसले पातक आसले ताका लागून तुमी मेल्ल्यात आनी सुन्नत करूंक नातल्या कुडींत जिवन आसल्यात सुन्नत करूंक नातली स्त्री कुडींत तर आमी आतां सुन्नत करीत गी तर आमकां सुन्नत कशी जाता कुडींत तुमी जिवन आसल्यात तरी देवान तुमकां नव्या जिवितान भरलीं पळया सुन्नत करूं ना कुडीची
आनी कडेन म्हणटा न्ही तुमची खंयची सुन्नत जायचे आमच्या आत्म्याची सुन्नत देखून सुन्नत जायनासतना वचूंक जायना मुगाची आत्म्याची सुन्नत जावंक आसा आत्म्याची काळजाची तुमच्या काळजाची सुन्नत जाल्या म्हणटा देवाच्या उताक देखून काळजाची सुन्नत जायनासतना आमकां हें करूंक जायना देखून सुन्नत जायचय इतलें तरी देवान तुमकां नव्या जिवितान भरली सर आमचे अपराध ताणें आमकां बक्षिल्यात सर आमचे अपराध ताणें बक्षिल्यात कित्याक कैद्यासरी आमचे विरोध असलेल्या अपराधाचे लेखपत्र म्हळ्यार तें घाल्लें आसा एक एग्रीमेंट लेखपत्र कितें आसलें लेखपत्र ताणें पुसून काडलें आनी तें कुर्सार किलावन नाश केलें आतां तें लेखपत्र आमचें खंय आसा आमी केल्लें पुरा तें कुर्सार आसा आमगे नेके पिल्यान खंय पोंडांत पूण आमचें लेखपत्र तें पथकां अपराध खंय आसात कुर्सार आसात ते कुर्सार पळयता आसतना म्हाका काय दिसता म्हजे अपराध म्हजे पथकां म्हजें कोटेपण दिसता देखून ते कुर्साचें बोळ आसा न्ही नापाय जायना अशें कित्याक आस हांव पळयता आसतना त्या कुर्साक म्हजें पुरो ते आसात ते बोळ म्हाका दिता म्हजें कांय येना म्हजें आतां कांय येना हांव परतून करता तरी कालें आसा म्हजें पुरा लेखपत्र तें आसा कुर्सार आसा देखून आज जेजू क्रिस्त मुखांतर हांव नेके पिल्ले मुखांतर हांव नितीवंत जालां देखून नितीवंताक मात्र सरकार सोंकोत जेजू क्रिस्त मुखांतर आमी नेके नितीवंत जालां त्या हातून देखून त्या कुर्साचें बोळ उणें जायना अशें म्हणटा तो देखून तें काय म्हणटा मुखार 26 जाता आसा 1 Corinthians chapter 1:26 जाता मुखार आणखी मुस्त हांगा हें आसा मोदें केला बुदवंत हांगा संवसारची बुदवंत इल्लेशें मुखार येताना आमी तें हें पळया कित्याक हांगा मुस्त आसा तें वाचयत लांबेक वाचल्यार मुस्त बरें पूण नाका भावानो तुमकां देवाचें आपोवणें लाभलां खरें तरी तुमचे स्तुती खातीर चिंतून पळया संवसार लेखता तशे प्रमाणे तुमचे मदें बुदवंत जायते नात आमी बुदवंत की आमी कांय ना मुगाचे न्हू संवसारांत बुदवंत कांय नात समर्थवंती वा कुळीवंती जायते नात हें संवसार काल्यां पळयता वता सागे बुदवंत कोण शिकला डिग्री केल्या गी PUC तरी केल्या गी ना एक 10th स्टँडर्ड केला गी 5th क्लास शिकला गी पयलें पळयता तशें लोक कितें शिकला ताचे वयर हें करणे करता ह्या हाका गेला गी काय म्हणटात PhD केल्या गी नाजाल्यार बायबल स्टडीसाक गेला गी ना सेमिनरी गेला गी तें पळयतात लोक देखून तशें आमी कोणी म्हणी आसा नात मोगाचें न्हू स्थिती कती पळयतात संवसार लेखता ते प्रमाणे तुमचे बुदवंत कोणी नात समर्थवंती या कुळेवंती जायते नात कित्याक पयशांत या फायनान्शियली कोणी नात ह्या कुळयेंत या त्या कुळयेंत आयलो ह्या कुळयेंत आयिल्लो पयलें म्हळ्यार क्षत्रीय हें पळयताले न्ही तशें क्षत्रीय म्हळ्यार कळलो तो खंय म्हूण वचून एक बंदलो ह्या जुदेव कुळयेंत आयलो की कुळीवंत आमी ना जण्यार लजेक घालच्याक संवसार पिशे म्हूण लेखता जण्याऱ्यांक लजेक घालच्याक संवसार पिशे म्हूण लेखता त्या देवान विंचून काडल्या आमी पिशे म्हूण आमकां तल्यांक संवसार देवान विंचून काडल्या म्हणटा तशेंच बळवंतांक लजेक घालच्याक संवसार असक्त म्हूण लेखता तें देवान विंचून काडलें कित्याक तल्यांक विंचून काडलां म्हाका असक्त म्हणल्यांक तशेंच संवसार कितें उत्तम म्हणून लेखता तें नाश करचे खातीर संवसार कितें हीन म्हूण लेखता वा धिक्कार करता वा कांयच न्हय म्हणून लेखता तें देवान विंचून काडलें हाचे वरवीं कोणीय मनशान देवा वजीर आपली ओडवीक चिंतूंक असाध्य आमकां ओडवीक चिंतूंक जाता गे आतां हांव PhD केल्ल्यान या हांवें सेमिनरी केल्ल्यान म्हाका देवान कळीत केलें ना कोण नाय की तशें म्हाका इल्लेशें म्हूण तातूंत जाणवाय मेळ्ळी ना आज हो आमचो पावल मुखार म्हणटा पळय त्याने तितलें जोडलें पूण तो त्या विशयान कांयच न्हय म्हणलें म्हणून मुखार सांगता तो बरें करना कारण देवा वरवींच तें आमी जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा आज आमी कशें जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा त्या देवा वरवीं मात्र ताणेंच तें जेजू क्रिस्ताक आमकां जणवाय केलो जेजू क्रिस्ताक आमची जणवाय केलो आज जेजू क्रिस्ताक नेसल्या तर आनी तो पवित्र आत्मा भितर आसा तर त्या पवित्र आत्म्याच्या बळान आमचो जीव खंय आसा म्हणून सांगलें देवा जेजू क्रिस्ता तुवें तें आसा आज आमकां जिवक आमकां कालें बदाक जाता आमकां हळशीक उलयतात आमचे विशयन विरोध उलयतात तर कोणाक उलयतात जेजू क्रिस्ताक उलयतात आमचो जीव खंय आसा आमचो तो सरकार जेजू क्रिस्त सवें आसा हे तें नेसाण खंय आसा तें नेसाणी आमकां जेजू क्रिस्ता तुवें तें आमचे बरे तरान आसा मुखार देव कळीत करून कुशेला तें कळीत करतालें कितलें कळीत करून कुशेला तें पूण उरलें पुरो मुखाचें न्हय बायबलांत पवित्र आत्मो शिकयता देखून पवित्र आत्म्या सवें बसा म्हणजे देखून आमचे मुखार क्रिस्त जणवाय केलो ताणेंच आमकां ताणेंच ताका आमचें नितीवंतपण आमचें पवित्रपण
आमचे थाराणे केलो. आतां आमचे थाराणे कोण? जेजू क्रिस्त. आमचे पवित्रपण कोण? जेजू क्रिस्त. आमकां नितीवंत कोण? आमी नितीवंत कशे जालो? ताचे वरवीं देखून नितीवंतपण कशें? जेजू क्रिस्त आमकां आमकां आतां कोणी म्हणटा तो पातकी तो हें करता सायब आत्तांय जेजूक वळखून जाल्यार आज थंय वचून तो तसो करता. हांव न्ही, जेजू क्रिस्ताक हांव नेसलो तो नितीवंत. देखून म्हाका दाखोवचें नाका. जेजू क्रिस्ताक पळय. वय तुका कितेंय निंदा करतात, जेजू क्रिस्ताक करतात, म्हाका करना. कितें आमी केलें? कांयच न्हय, कांय शिकलें न्हय. देवान विसरून काडला म्हणटा न्ही देखून तशें. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, वडवेक उलोवंक शकतलो सोम्याची वडवेक उलोवंक. कित्याक म्हळ्यार आज वडवेक उलयचें जाल्यार आमकां विसरून काडलां तर आमकां योग्य म्हूण लेखलां तर देवान. मनीस आमकां योग्य म्हूण लेखना. देखून सांग पावलो आनी बरें कर मुखार मुखार सांगता मोगाचें न्हू. देखून फस्ट कोरिंथियन्स मुखार या 2:3 वाचया. 2:3 अशें आसा इल्लेशें वाचून गेलें आनी कुंडाय पळयतात म्हाका समजयतलो मोगाचें न्हू. तें आमी वाचून पळया पूण सगळें तो पळयतात शिवाय आमी कांय करूंक शकना. अशें अस्कतपणी भिवन आनी खांपोवन म्हणले बरी हांव तुमचे मदें आयिल्लो. हांगा 2:2 अशें 2:2 हांव तुमचे सवें आयिल्ल्या वेळार जेजू क्रिस्ता शिवाय कुर्सायल्ल्या जेजू क्रिस्ता शिवाय दुसरें कसलेंच मोत्तींत चिंचे न्हय म्हणून हांवें निश्चीत केल्लें. कित्याक? कुर्सायल्ल्या जेजू क्रिस्ता कित्याक? कुर्साचेर सगळें आसा म्हणटा तें संपूर्ण आपणाचेर कांय भरोसो दवरनासतना आयिल्लो म्हणटा कित्याक तितलो शिकुल्लो तो, तितलो ते प्रवीण आशिल्लो तो म्हणटा देखून तो अधिकार काडून गेलो. कित्याक म्हळ्यार हे पुरो विरोध आसा हे पुरो सामानय म्हणून चिंतलो तो. मागीर ताका कळ्ळें म्हजें कांयच ना, हांव कांय न्ही, हांव झिरो. जेजू जावन आसा एकलोच सोडवंदार. ताणें सोडयला म्हूण ताका कदें कळ्ळें काय न्ही. ताका मनांत काळजांत कुडींत पुरो जेजू खातीर तो जियेलो. अशें फस्ट कोरिंथियन्स 2:3 येता मुखार. अशें असक्तपणे भिवन आनी खांपोवन म्हणले बरी हांव तुमचे मदें आसलो. म्हज्याच उतरांनी हांवें परगट केल्लो संदेश म्हज्याच उतरांनी तो म्हणटा पळय आयक काय सामा समजता तेडा परगट केलो संदेश मोना वय करतल्या मनशाच्या जणवायच्या उतरांचो न्हय. हां ताका वय करचे जाल्यार तो शिकलो हांगा तो येयला हळे तो याजक आयला तो गरीब आयला तो हें आयला ताका मोना वय करचे म्हणल्यार त्या तातूंत ताणें कांय करुना. ताणें देवाचें तसो बर केलो आनी काय केलें बगार पवित्रत्म्याची सकत दाखोवन दिवचो. मोन्या वय करतल्या जणवायचो उतरांचो न्हय मागार काल्यां तें पवित्र आत्म्याची सकत दाखोवन दिवचो. आतां सकत कोणाची दाखोवन दिसून येता? पवित्र आत्म्याची मोगाचें न्हू दिवचो. कित्याक आमच्या भावार्थाची बुन्याद मनशाच्या जणवायचेर न्हय बगार देवाच्या सक्तीचेर पडत जाय म्हणून हांवें लेखलें. देखून तो म्हणटा न्ही हांवें देखून पवित्र दिवंक ना हांवें करूं ना. कित्याक पुरो ताणें केलां पवित्र आत्म्याच्या बळान केलां. देखून देवाच्या सक्तीचेर पडत जाय म्हणून हांवें लेखलें. ते म्हणटा देखून मुखार आणकी तरी पूण संपूर्ण गायक पावयिल्ल्या मदें आमी जणवायची उतरां उलयता पूण ही जणवाय सरून वेतल्या त्या कालाची न्हय वा पाडाव जावन वेतल्या ह्या कालाच्या अधिकाऱ्याची न्हय. ही जणवाय आसा न्ही आतां पाडाव जावन येता ते आतांच्या संवसाराच्या दृश्टेची न्हय मोगाचें न्हू. ही जणवाय पावयतल्या मदें जणवायक उतरां उलयता थोडे बरें जणवायची उतरां उलयता म्हणटा. कित्याक जणवायची उतरां उलयता? कित्याक जायत्यांक ते गुंडायक वसूंक जाय त्या दाळा जणवायची उतरां ती जणवायची म्हण घेता आसतना वचून ती कळ्ळें ती उलोवन जणवायची उतरां म्हणटात. ती उतरां संवसाराची न्हय ती सारकी जावन आयली. देखून हें पळया मुखार खंयच्या खातीर गे म्हणून जणवायची उतरां आमी उलयता ती देवाची जणवाय येदोळ पर्यंत लिपोवन आसलो ताचो घोट खेदळ जावन संवसाराच्या आरंभ आदीं देवान आमचे महिमे खातीर योजिल्लो तसलो केदळा संवसाराच्या आरंभ देखून संवसाराची स्थापना आदींच आमकां विसरून जेजू क्रिस्ता थंय बसयला तें कशें जाता म्हणटा न्ही तें मुखार आमी आयकुया बारी बरें उतार तें सांगून गेल्यार हें मुगदान हें डावटालो क्लियर करया पयलीं. देखून योजिल्लो तसलो संवसाराच्या अधिकाऱ्या मदल्या कोणाय कितें कळीत नासलो तांकां तो कळीत आसलो जाल्यार महिमेच्या देवाक ते केदींच कुर्साक मारते नात. मारता कितें कुर्साक केदींच मारते नात म्हणटा. कित्याक तांणी मारलें जाल्यार आनी हांगा पळया ताच्यो न्ही 7 वसलें आमी उलयता ती जणवायची येदोळ पर्यंत लिपून आसलो ताचो घोट लिपून आसलो कोणाय सगळ्यांक कितें ना ताका उगडाप केलें संवसाराच्या आरंभ आदीं देवान आमचे महिमे खातीर येवजिल्लो. ताचे महिमे खातीर न्हय आमचे महिमे खातीर. कित्याक आमचे महिमे खातीर? तो पवित्र आत्मा आमी आमचे भरोसो दवरनासतना पवित्र आत्म्याचेर भरोसो दवरतना तो कोण काम करता तसा
पवित्रत्व काम करत असतात देखून आमचे महिमे खातीर म्हणटात आमच्या वरवीं काम करतलो तो पवित्रत्म्याची वरवीं कोणाची महिमा जातली जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमी न्हेसला जेजू क्रिस्ता मुखांतर पवित्रत्व भितर तावन तो काम करता आसतना जेजू क्रिस्ताक न्हेसला जेजू क्रिस्ता मुखांतर बापाक महिमा जातले देखून ताचे आमचे महिमे खातीर म्हणटा देखून ती लिपून असली सकत मोगाचें लिपून असले गूट मोगाचें ते लिपून हर एक लागी कडेन जायना गूट म्हळ्या उपरांत अशें सांगता कोण आयकलें पळय अशें कोत्या तुका तशें म्हणलें ते गूट कडेत केल्ल्याक आनी ते आयकल्ल्याक मात गूत आसता ताणें तें परगट करता ते खूट कोणाक ते समजूंक आसात की दंपाण काडूंक आसा की देव ते कळीत करता ताका कळीत करतात देखून कोरिंथियन चॅप्टर 2:9 आतां पळया कोरिंथियन चॅप्टर 1 कोरिंथियन चॅप्टर 2:9 आतां आसता मुखार म्हळ्यार मुखार धरुया पवित्र पुस्तकांत अशें बरोवन आसा दोळ्यांनी देखूंक ना कानांनी आयकूंक ना मनशाच्या काळजांत त्रिगूंक ना की कितें सकट देवान तयार करून दवरला म्हणून आपणाचो मोग करतल्यांक तसं की कोणाय गोता ते गूट सांगला मागीर तो आपणाचो मोग करता काल्यां परत लिपून दवरला म्हणून गोतून थंय चिंता मोगाचें न्हू कितलें दवरलां त्या देवान आमचे खातीर म्हणून कितलें दवरलां आसतलें चिंतूंक जायना वैभव कितलो दवरलो आसतलो आमचे महिमे खातीर म्हणटा आसतना पळय जेजू म्हणटा ती महिमा आमकां परगट जेजू म्हणटा तुका बाप म्हणटा त्या महिमा परतन परगट करतलो म्हणून दैत्या उतरान जेजू उलयता आसतना ती महिमा मोगाच्यो न्हू आमकां मेळटात म्हणटा ह्या संवसाराचें कितेंय सोडूंक आमी तयार जायते कितेंय मान हय खंयच्याची गरज ना तें मुखार आमी पळया म्हळ्यार पूण आपल्या पवित्रत्म्या उदेशी देवान आमकां ह्यो संगती उगडावप्यो केल्यात कशें उगडावप्यो केल्यात देवान आमकां ह्यो संगती पवित्र आत्म्या उदेशी उगडावप्यो केल्यात कित्याक पवित्रत्म सर वस्तूंची देवाच्या गूण शक्तीची लेगून सोदना करता एक गूंड आसा पळय मोगाचें न्हू देव सोदना करता मनशा सैमात कळ्ळें न्ही की गूंड आतां सांगलें गूट ते पुरे कशें समजता पवित्रत्म कळीत करता कोणी आमी सांगूंक जायना वाचतना अशें गे अशें गे अशें गे ताणें सांगिल्लें वय हाणें सांगिल्लें वय अशें देखून अशें बरयलां आमी कशें कशें गी कोणाचें आयकून कशें गी चलोवन आसा कशें गी जिवन आसा आमच्या शक्तीन आमी काली जोडलां पळय की तें काडून आमी ते संवसारचे जणवायन परतून चलोवन येता ना काल्यामणी आमकां जाय काल्यामणी करूंक जाय काल्यामणी जेटका गाडी कशी गी वचून आसा घोड्याची गाडी ह्या पाड्याची गाडी वचून आसा सोम्याचेर भरोसो दवरून वचून ना मोगाचें ताच्या आतां पुरो संपूर्ण गायन सोडल्या वेळार पुराय जाय जाल्यार पयले नव्यान जल्माचें ಎಂತ ಮೇಯ್ನ್ सांगून आसा मुखार आयकुया शिवाय कन्यान आमी घेतला तो आत्मो संवसाराचो न्हय बगार देवा तावन आमी सोडलो हो आत्मो घेजे जाल्यार पयलें मोगाचें तेंच सांगलें न्ही थोडे फावटी पयलें पयसतानाचें पयलें घेताय म्हणून देवाक सगळी संगती करता देखून पयलें दिता मागीर तूं ताच्या उतराक काल जाता की पयसतान घेता की पळयता नातला तो आत्मो चलता आदां तावन गेल्ल्या बरें ह्या येवे तावन दोगांय तें आलो ताका जोडलेलो ताचे वरवीं आमचे वयर वतलेल्या देण्याची वळख धरूंक आमी शकता देणी ती आसात न्ही पवित्र मुखांतर आयिल्ली देण्याची वळख धरी जाल्यार आमी ते पवित्र आत्म्या मुखांतर चलोवन वरचे शकता आत्मीक संगतीचो विवर उतरान आत्मीक संगतीचो विवर आत्मीक उतरांनी दिता आत्मीक संगतीचो विवर आमी आत्मीक संगतींनी दिता पूण आमी उलयता ती उतरां मनशाच्या जणवायन विणलेली न्हय आतां उलयता ते मनशाच्या जणवायन कोणाची आयकून केल्ली न्हय मोगाचें पवित्रात्म्या मुखांतर ते वर्स आसतना दिल्ली बगार देवाच्या प्रेरक आत्म्यान शिकयल्लीं तसलीं ही पुरो देवाच्या प्रेरक आत्म्यान शिकयल्लें तसलीं पूण आपल्या सैंबा प्रमाणे जियेता तो मनीस देवाच्या प्रेरक आत्म्या तावन येतात त्यो संगती मानून घेना संवसारचो मनीस आसा संवसारच्या दृश्टीन चलता पळय आपल्या सैंबा प्रमाणे जियेता पळय की आपल्या सैंब म्हळ्यार कुडीच्या काल्या सैमान जियेता पळय तो हें मानून घेना ताका ह्यो संगती एक पिशेपण त्यो दिसतात म्हणटा देवाचे उतर आत्मीक दृश्टीन व्हरोन पळोवची गरज देखून ताचे वरवीं त्यो आटापूंक जायनात ताचे वरवीं त्यो आटापूंक जायनात कित्याक म्हळ्यार तो आत्मीक रितीन येवना देवान कितें सांगलां पळय की तें करूंक कितें जायते फावटी जायनासतना संवसारचे दिश्टेन कर न्हय हें म्हाका सामान दिसलें हें सामान दिसलें तें जायचें म्हणून हें जायचें म्हणून हें करीचें हें ना आत्मो जर सांगता तर तें करून गेल्यार मात्र मोगाचें न्हय हें जाता मुखार आमी सगळें वचून गेल्यार हें जाता देखून आमी मुखार 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3 या हांगा वय तें इल्लेशें आसा तें आनी इल्लेशें बाकी सोडणें
नाही ते वाचून सोडया 16 पवित्र पुस्तकांत म्हणटा कोणाच्यान सर्वेस्पराचें मोन समजयत कोण तो ताका बूद सांगतलो पूण आमकां जाल्यार क्रिस्ताचें मोन लाभलां. आतां हें मोन आसा पळय मोगाचें न्हू बरें करचें या बरें चिंतचें तें मोन मनशाचें न्हय. तो जीव आसा न्ही जेजूचो तो जीव भितर आसतना तो काय करता तो शिकयता देखून मुखार पळया तशें आसता भावानो 3 मुखार या कोरिंथियन 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3 हातून अशें आसता भावानो आत्मीक मनशा लागीं उलयल्ल्या बरी तुमच्या लागीं उलोवंक म्हाका साध्य जालें ना म्हणटा सांग पावल कित्याक आत्मीक मनशा जायना तुमकां सैमाच्या स्थळार रावन बळशबरी तुमकां सैमाच्यांक म्हळ्यार मनशा सैमाच्यांक थळार रावन बळशा लागीं उलयल्ल्या बरी तुमकां उलय जाय पडलें बळशा म्हळ्यार भुरग्यां लागीं ल्हान भुरग्यां लागीं उलयल्ल्या बरी उलयचें पडलें ल्हान भुरग्यांक कशें ना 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 आपणनाका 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 ना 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 तशें केन्ना तशें उलयचें पडलें म्हणटा म्हणून मागीर काय करचें देखून तुमकां हांवें शीत दिलें ना ल्हान भुरग्यांक शीत दितात गी म्हज्यान आनी शीत दिवंक ना कित्याक बगार दूद दिवन वागयलें कित्याक शीत जेवंक जिरोवचें त्राण तुमकां नातल्लें देखून देव व्हरतें आणकी दिवना कित्याक म्हळ्यार आमी जल्मोंक ना जल्मात आसतना आमकां काय मेळटा फस्ट दूद मेळटा आसलें दूद आतां आमी पळय दूद पिवन दितलें तर आणकी शीत म्हणल्यार कितले गटाय मेळोंक पुरो आणकी ल्हान भुरगीं आमी आतां सोम्यान इतलें दूद दिता आसतना इतलें हें जालां जाल्यार आनी शीत घट दिता आसतना शीत म्हळ्यार काय म्हळ्यार जाल्यार वागयलें कित्याक शीत जेवन जिरोवचें त्राण तुमकां नातलें आतां जाल्यारय तितलें त्राण तुमकां ना आमकां तितलें त्राण ना मोगाचें कित्याक आजुनूय तुमी मनशा सैमाच्या तळार जियेतात तुमचे मदें मोसोर जखणी आसा सर तुमी आनीकी रक्तमासाची मनशा सैमा प्रमाणे जियेतले म्हणून जालें न्ही जेन्ना एकलो हांव पावलासो आनी एकलो हांव आपोलोसो म्हणटा तेन्ना आमी आनीकी मनशा सैमा प्रमाणे जियेता म्हणून जालें न्ही ह्या सैबासो त्या सबासो म्हज्या सबासो ताच्या सबासो खंयच्यान आसा राग मोसोर झगडी तो तशें सांगता हो अशें सांगता जेजू कितें सांगता तुमी आकृतीन तुका बसता आसतना ताच्या मुखार तो शिकोंदार जावन तुका कालें शिकयता ह्या सबान बसून टायम वेस्ट करनाकात मोगाचें सगळो दीस रात सोम्या सवें रावा ताच्या उतरांनी त्या दाळार तें कळीत जाता अर्द अर्दें सांगल्यार अशें जाता मागीर त्याचो अर्थ कळनासतना आमी थंयच रावता आनी आमचे प्राण आत्मो आनी कूड सर्व नासोन येता मागीर ताका बेया म्हणटा हांस आमी आणखी ताचे थंय रावले काल जाता हाचे थंय रावला हो वसांतलो काल जाता हो आयपता वसांतलो काल जाता नियमान पडल्या हांव आमी आस देखून आत्मो तें काम करूंक शकना गूट खळ जायना देखून सारकी गूट कळी जायनासतना आमी आमकां जाय जाल्यार बरी जियेता देखून तें हें शीत घट हें म्हळ्यार काय म्हळ्यार आनी आमकां मेळूं ना म्हजें इब्रू 12 3 4 5 6 3 4 मुखार इब्रू 3 जावन 5 6 आमी सर पळय इब्रू 12 इब्राहिमाक बरयलें पत्र अध्याय 12 ओळ 3 तावन खोट्या मनशा तावन कितें सकट ताका सोसूंक पडलें ह्या विशयांत तुमीच चिंतून पळया देखून तुमी धैर्य उणें करन तुमचें झूज अर्द्यार सोडचें न्हय हांगा झूज म्हणटा अर्द्यार सोडचें न्हय पदकाचेर आमी झुजल्या वय पूण तुमचें रगत वळता पर्यंत झुजूंक तुमकां येदोळ संदर्भ मेळ्ळो ना रगत वळता पर्यंत झूज मेळना की इल्लेशें केलें गी पदकाचेर आमी झूज व्हरता इल्लेशें आमकां झूज मेळना का पदकाचेर आमी सोडलां हें केलां थोड्यांची निंदा आयकलें रगत वरयता पूण मेळना गे मोगाचें मेळूंक ना तें जावन असो घट शीत घट पळया काले दूद म्हळ्यार कितले टायपार मेळटा धवें आनी तें पिवंक मेळटा घट आतां शीत म्हणटा आसतना कितल्या टायपाचें शीत आतां करतात कितल्या टायपाचें जेवण करतात कालें खावंक ना रांदय मांस तें हें आनी कितले कश्ट काडल्यार मात्र न्ही सक्तीन उलोवंक जाता देवाक अर्गां आसतालें शीत मेळत जाल्यार मोगाचें खंडीत जावन देवाक अर्गां दिया हें शीत जेवल्या उपरांत कितें सकत येता आसतलें तो आत्मो कितल्या बळान काम करतलो जेजू न्हेसलेले कितलो परजळीत जातलो हर एकल्यांक हो अवकाश आसा देवान सांगलां तें केल्यार मात्र मागीर आमी कांय करी जाय म्हणना तूं पळयतोच पूण हर एक करता ताणें सांगिल्लें एक कर तुका तूं समर्पण दी तुका तुजो जीव ताचे खातीर समर्पण दी म्हळ्यार पवित्र स्नान घे आनी पावलान सांगलें न्ही तासो सभा आची सभा
नेक्स्ट साक्स तेजे पडटले मोगाचें कित्याक आमचें तें कितें घडलां तें साक्स तुमकां समजत आसतना तुमकां कळ्ळें आमी तशें चिंतले पळय मुखार पळय आमी एब्रो मातलें का न्हय मुखार सोमी सांगता तें आमकां पथकाचें तुमकां मेळ्ळें ना आपलें पूत कशें देवान तुमचे लागीं उलयली उत्तेजनाची उतरां तुमी विसरल्यात वय देव उलयता आमचे लागीं उत्तेजन उतर कालें म्हणून म्हज्या पुता सर्वेस पोर तुका तीद वितना ताका चीत दिवंक सुका नाका तो तुका बेश्टायतना तुजें धैर्य सांडिनाका कित्याक जांचो सर्वेस्पोर मोग करता तांकां तो शिक्षा लायता हे शीत दिता देखून पयलें मोर्न पाव त्या पवित्र स्नानांत मागीर जेजू क्रिस्त थंय उठ मागीर तो दूद दिता तें पिये मागीर घटखाण दिता घट जावन येता हितून त्या उचलेंत घटखाण दिता आनी तुजें तें कश्ट तुजें तें तें प्रेशर तुजें तें तें निंदा तुका करतात त्या वरवीं तूं आणकी घटखाण कोण घट जाताय आनी आत्म्याक इतलो बळवून जातलो की जेव म्हणटा वो म्हजो पूत वो म्हाका मानवाला जेजूक ताणें पयलेंच म्हळें पयस तांकां घेताना आमी मरचे पयलें ताणें सांगूंक जाय वो म्हाका मानवाला हांवें कितें सांगलां तें उलयलां भिवूंक ना उलोवंक तें जावन दिसता म्हाका आनी तुका सांगचें तो पवित्र आत्मो शिकयता म्हाका जेन्ना देखून काय म्हणटा ताचे मोग करता तो तांकां शिक्षा लायता आनी जांकां आपलो पूत म्हूण लेखता ताका नीट वाटेक येता कित्याक जांचो सर्वेस्पोर मोग करता तांकां तो शिक्षा लायता आनी जाका आपलो पूत म्हूण लेखता ताका तो नीट वाटेक हाडटा सातान म्हणटा न्हय कश्ट तुमचे तरबेसो वांटो म्हूण येत देव तुमकां आपल्या भुरग्यां बरीस लेखता आपल्या बापायचे मार कांय नासतना सामा वाटेक आयिल्लो पूत कोण बरें आसा पवित्र मोकळीत करता हो आसा मोगाचें आमी खंय सोडलें तिनांत 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 3 वर्स हांगा म्हणलें न्हय जेन्ना एकलो हांव पावलोस म्हणटा 7:4 जालें प्रमाणे जियेतात आनी एकलो हांव आपोलोसो म्हणटा तेदवां तुमी आनीकी मनुश्य सायबा प्रमाणे जियेतात म्हणून जालें न्हय आपोलो म्हळ्यार कोण पावलो म्हळ्यार कोण तुमकां बोवार्ता काडलेलो पावासर सेवक मात्र ह्या संवसारांत पुरा केल्ले सेवक मात्र आमी पुरा हे न्हय मोगाचें आमी कांय न्हय सोम्याचेर सोम्यान आमकां हर एकल्याक दिल्ल्या आपोवण्या प्रमाणे काम करतले आपोवणे प्रमाणे काम करतले आज म्हाका तेंशें गरजे आज हांव उलोवंक दिलां तें म्हाका आपोवणे प्रमाणे काम दिलां हांव हांवें बी रोयलें आपोलोन ताका उदक वतलें पूण तें वाडाशें केल्लें देवान म्हाका वाडटलो मुख्य न्ही गे पळया तें म्हणटा हांवें बी वतलें पूण तें वाडाशें केल्लें देवान तशें आसता बी रोयतलोय उदक वतलोय मुख्य न्हय आमी आज उदक दिलां तर मुख्य न्हय आमी तर उदक वतलां तर ताका बी रोयल वाडाशें करता तो देव मात्र मुख्य आमकां वाडाशें करचें कोणें देवान हें हातून देखून तो मुख्य रोयतलो आनी उदक वतलो एकच शेवटाक वावुरता तरी पूण हर एकलो आपआपले वावरी तिकीत मजुरी जोडटलो देखून मजुरी जोडटा आसतना मोगाचें न्हू फाल्यां मजुरी दिता आसतना ह्या तुका हें दिता आसतना तुका कितलें मेळ्ळें म्हणून देव विचारता ಎಂತ तें म्हणलें एकल्याक एक दाणे दिले 5 दाणे दाणे दिवन तें उपयोग करनासतना धांपून दवरता आज हो एकत्र मेळ्ळेलें म्हणून आज पळय मोगाचें न्हू आज एका टायमार वकत बसून आयकून सोम्याक काल तेणें हें करना आज देवान विसरून काडला तर इतलो तेंपा उपरांत कितलीं वर्सां देवाच्या सेवेंत जालीं मोगाचें न्हू कितलीं वर्सां जालीं जल्मतनांत तुका विसरून काडला म्हणटा देव आज कितली प्राय जाली तितली प्राय जाली देवा ते मोगाचें न्हू ताणें विंचून काडना ते अवकाश मेळटा आसतना दूद मात दिलां आणकी आनी आतां घटकाण दिवंक सुरू करीत जाल्यार बागीस हांव आनी तूं देखून वावुरतात आपले वावर तेकीच माजूर जोडटलो आनी सर्व देवाचे सेवेंत 6 वावराडी आमी सर कालें आमी सर्व देवाच्या सेवेंत 6 वावराडी तुमी ताचें शेत ताचेंच बांदाप ताचें बांदाप आमी तर बांदाप कशें पळय हांगा म्हणटा देवान म्हाका दिल्ले कुरपेचे सरी जावन एक महिमेतेवंत आनी कारबारी बांदपा बरी हांवें बुन्याद घाल्या आनी आतां ताचे वयर दुसरो एकलो बांदाप सोडिता कोण बांदाप सोडिता आमकां सोडूंक आसा पूण आपूण कशें बांदता तें विशयांत हर एकलो सत्राय घेवन
पावलान कशें सांगना तशें बांदून येता की ना आपणाक जाय जाल्यार वांकडें तिंकडें आतां पळय बांदतात खंय शेप कशे घरा मागीर इल्लेशें घालतना पुरा पडटा तशें तशें बांदून हाडलां हें आं आतां ताचे वयर दुसरो एकलो बांदा पडटा एकलो चिंतत्राय घेवं कित्याक येदोळच घाल्ले ते बुनयादे शिवाय दुसरी बुनयाद कोणायच्यानी घालूंक नजो पूण हे बुनयादेचेर भांगारान रुप्यान मोलादीक रत्नांनी रुखान तणान वा बातेनान कोणी बांदीत जाल्यार हर एकल्याचें काम स्पश्ट दिसून येतलें आं भांगाराक सट जाता देखून हांव इल्लें शिंत काले बातेनान बांदता रुखाडान बांदता या हांव सिमेंटीन बांदता इल्लेशें बांदता म्हळ्यार जायना मोगाचें न्हू भांगारान बांदूंक पळय आमी संपूर्ण सकत संपूर्ण आमचें कालें दिरवं दिल्लें देवान हें कितें आसा तें सर्वस्व दिवन मोगाचें न्हू ताचे खातीर वेळ जावन हें जावन आं मागीर हर एकल्यान पूण आमी बांदूंक न्ही तो पळयतात कसो कळीत करता त्या रितीन अशेंच हांव म्हज्या जाणवान दिवन जाल्यार तें परत हांव म्हज्या सक्तेत म्हज्या जाणवान आयलो म्हण जाता पळयतात कळीत करता जाल्यार मात स्पश्ट दिसून येतलें हर एकल्याचें काम स्पश्ट दिसून येतलें सोम्याच्या त्या दिसा परगट जातलें कित्याक मजुरी आतां घालता पळय कित्याक तो दीस उज्ज्यान उदेतलो अशें उज्ज हर एकल्याचें काम व्हरून पळयतलो उज्ज पेट्टा आसतना ताळे घालतले आतां बातेरान बांदलें तें उलपून येतलें रुखाडान बांदलां तें बुलपून येतलें सिमेंटीन बांदलां तें काळें जातलें भांगारान बांदलां तें परत आणकी परसळीत जातलें कोणीय मनशाचें तें कोणी मनशांनी हें बुनयादेचेर बांदलेलें बांदप भस्म जायनासतना उरात जाल्यार ताची मजुरी ताका मेळटली भस्म उरचें कशें पत्रान बांदलां या भांगारान बांदलां तें भस्म जायना उरलें बातेन रुखाड पुरो भस्म जातलें ताचें बांदप लासून जाल्यार ताणें नश्ट बोगी जाय पडटलें बांदिल्लें तें मोगाचें न्हू तें वसा जाल्यार नश्ट बोगी जाय तरी पूण उज्यांतल्यान उतरून शाबीत आयिल्ल्या बरी तो बचाव जातलो पूण कशें उज्यांतल्यान उलपून वस्तूर पुरो उलपून उज्यांतल्यान आयिल्ल्या बरी उलपून तें कितें तश्शें बचाव जातालो ताणें केल्ल्या वावराक ताका हें काल इल्लेशें पळय बतेनान केल्लें ताच्या वावराक फळ मेळटलो पूण भांगारान बांदलें बरें या पत्रान बांदलें बरें तुजें तें सकत आसा पत्रान बांद आणकी सकत आसा भांगारान बांद तें पळयतात मो करतलो आपणाक समर्पीत करूंक पयलें तयार आसा पयलें मोर त्या उदकांत दाखोवन दी देवाचाराक हांव जेजू खातीर जियेता म्हणून आनी कोणाय कितें दाखोवची गरज ना देवा कळीत आसा सगळें पळोवन आसा केदाळ तूं उठताय जेजू सवें तो जेजू तुजें तें पळयतात मुखार काम करतलो आणकी मस्त उतरान देव कळीत करतलो मोगाचें न्हू वाचता वाचतना आमकां कळीत करूं तो तुका कळीत करता बसून वाच कितलो वेळ जाता तितलो वेळ सोम्याक दी ताचें बांदप लासूं जाल्यार नश्ट बचाव जातलो तुमी देवाचें मंदीर आनी देवासोत तुमचें तें बिडार करनासा म्हणून तुमी नेणांत तो पळयतात भितर बिडार करता मंदीर जाल्यार बांदिल्लें बांदप कशें तूं बांदून हाडटाय हेरांक कशें ताचें तें बांदून हाडटा तुका सोडलें कितलें दिताय जर एकलो देवाचें मंदीर नाश करता तर देव ताचो नाश करतलो देवाचें जायतीं मंदीर आसात मोगाचें न्हू खरें उतार दिनासतना वायट कशें सत्य आसा कळी जाल्या उपरांत सांगल्या उपरांत आयकल्या उपरांत हेरांक वचूंक तें बांदप आसा न्ही त्या बुनयादेचेर हें जालें ताका कळीत करनासतना तो मोरानासतना उठनासतना ताका तशेंच बांदून उरताय तर तें मंदीर तूं पाड करताय आनी तें आमतून बांदून येना कित्याक नाश करतले कित्याक देवाचें मंदीर पवित्र आनी तेंच मंदीर तुमी म्हळ्यार हर एकलीं तूं कसो गी तसो दुसरेंय तें मंदीर म्हण चिंतून त्या प्रकार बांदून हाडूंक आसा तुमी कोणीय आपणाक टकावचें नाका जसो एकलो ह्या संवसाराच्या नियमा प्रमाणे आपूण एक जाणार म्हूण चिंता तर नीज जावन बुदवंत जावचे खातीर ताणें पिसो जावची गरज आमी पिशे जाले हांव पिशे जावची गरज देखून एक कंतार देवान करूंक थकलें आमी पिशे जेजूचे तुमी पिशे कोणाचे आमी पिशे जेजूचे तुमी पिशे कोणाचे देवानंतर तें दाळा करनिल्लें 10 वर्सां 12 वर्सां पयलें करनिल्लें म्हाका गरज कित्याक ह्या संवसाराची जणवाय देवा वचेर एक पिशेपणूच जाय पवित्र पुस्तकांत म्हणटा बुद्धवंताक आपल्याच शिंत्रांनी तो संपळून घालता आनी तेच पुस्तक परत्यान म्हणटा बुद्धवंताची चिंतना कितली पोकळ म्हूण सोमी बरें जाणां पोकळ ह्या पासत मनुष्या विशयांत कोणी बडाय चिंची नाका तो तसो तो बरें शिकला तो थंय शिकला तो हांगा शिकला तो बायबल कॉलेज करून आयला तो जायते वर्सां देवाचें उतर तो भायपट उलयता तो बुदवंत गायन बरला कोणीय चिंचे नाका मोगाचें न्हू
आमकां एक उतार खंय आसा काले आसा म्हणून तो पळयतात मग दितना बरोवन इल्लेशें बरोवन तें आमी कळीत करूंक खुशी व्हरची देखून आं ह्या पासत मनशा विशयेंत कोणीय बडाई चिंची न्हय नीज जावन सगळें तुमचेंच पावल जावं आपोलो जावं केपां जावं संवसार जावं जिवी जावं मरण जावं आतां सको फुडें जावं आतांचो जावं फुडलो काळ जावं हें सगळें तुमचेंच म्हळ्यार आमचें कशें जाता सगळें जेजू पळयतात आमचें तें आमी जेजूक नेतल्यान तर बापाक येता आमकां पूत म्हळ्यार तर पुता सोय आमी आसा तर तुमी मुजे तें हांव बापा तें बाप मुजे तें तर आमचेंच न्ही सगळें त्या दाडा मात्र आमचें जाता मोगाचें देखून म्हणटा काले म्हणटा मुखार हेंच पूण तुमी क्रिस्ताचीं आनी क्रिस्त देवाचो कितें आमी मेल्ल्या वरवीं आमचें तें जेजू क्रिस्त काम करता तर नेसाण न्हेसून आनी पळयतात मग भितर रावून तो ताका कशें जाय चलोवन व्हरता तर आमी क्रिस्ताचीं आनी क्रिस्त देवाचो तर आमी कोण बापाची भुरगीं जेजू क्रिस्त सवें नितीवंतपण सोडलें आमकां कांय करूंक जायना हांव धूळ आनी माती म्हणजे तें बरें म्हणलें कांयच ना हांव म्हज्या तोंडाचें पुरो पाड खोटेंपण वायट पूण जेजू तोंडाचें हर एक बरेंपण नितीवंतपण तें हांव तर आमी क्रिस्ताची क्रिस्त देवाचो तूं क्रिस्ताचो गी तूं देवाचो गी मोगाच्या भावा आनी भयणी ह्या खातीर वावुरया थोडो काल उरला केदाळ आमचें आपूण येता म्हणल्यार वचना त्या आपुणेक सरी जावन आमी तयार जावया तसो सोमी आमकां चलोवन व्हरोन दी तूं क्रिस्ताचो क्रिस्त देवाचो प्रेज बी टू लॉर्ड जिजस क्रायस्ट जेजू क्रिस्ताक जावं महिमा आतां आनी सस्ताच्या सस्ताक बापा खातीर आमची महिमा तो परगट करचेर आसा म्हणून आमी आयकलां तस पळयतात मो आमकां समेस्त तांग चलोवन दी तेच पळयतात म्हणजे सक्त्यान बापाक खऱ्यान दिसा देवाक जेजू क्रिस्ताक जावं महिमा सस्ताच्या सस्ताक प्रेज बी टू लॉर्ड जिजस क्रायस्ट